Hello friends, welcome to Salad's Kitchen. Let's get cooking. आयज आमी करूया कॉलीफ्लावराचें कालदीन. कालदीन करपाक एक मिक्सर आमी घेया 1.5 कप कातलेचो, 1 टीस्पून मिरयां, धाकटोसो आमटानी कुडको, 1 टेबलस्पून सुकी कोथमीर, 1 टीस्पून जिरे, हाफ टीस्पून हळदी पिठो, 4 ते 5 लवंगां, अर्द इंच आलें आनी 5 ते 6 लसणा बोयो. हितूनी थोडेशें उदक घालून हेजो पेस्ट करपाचो. मातशें ड्राय जाता न्ही जाल्यार आनी थोडें उदक घालाय. एशको पेस्ट जाल म्हणटकीच न्हू तें एक चाळणें घालाय आनी तेजो रोस काडाय. एशको बरें पिळून न्ही तेच सुके मसालो उरता तो न्ही पोत्तून मिक्सरान घालाय. मिक्सरान न्ही थोडेशें आनी उदक घालपाचें आनी पोत्तून पेस्ट करपाचो. मागीर न्हू सेम भाशेन हेजो पोत्तून रोस काडपाचो. हेज हाटल्यान न्हू तो सुक्या मसालो भायर उडयल्या जाता. आतां आमकडे 2 रोस आहाय. पयलो काडलो तो दाट आनी मागीर काडलो तो पातळ. मागीर न्हू आमगे कालदिना लागत तें सामान घेया. 1 कॉलीफ्लावर, 1 टोमाट, 2 पियाव आनी 2 जिते मिरसांग्यो आनी थोडीशी सुंगटां घेयलाय एकाशें. हांवें न्ही कुक्ड आनी फ्रोझन सुंगटां घेयलाय. तुमी फ्रेश सुंगटां घेताय न्ही जाल्यार तेका थोडेशें मीठ लायाय. आतां एक हांडयान तेल तापोयाय आनी तितून पियावाचो फोण्ण माराय. पियाव बरो भाजून येयलो म्हणटकीच न्हू तितून जिते मिरसांग्यो आनी टोमाट घालून तेजोय फोण्ण मारपाचो. मागीर न्हू हितून कॉलीफ्लावर घालपाचें आनी 1-2 मिनटां मातशें गॅसीचेर भाजपाचें. मागीर न्ही आमी पातळ रोस काडलो तो घालपाचो आनी 10 मिनटां धांपून दवरपाचें शिजोवंक. धा मिनट जाल म्हणटकीच न्हू हितून आमगे सुंगटां घालपाची. फर्स्ट टायम काडलो तो दाट रोस घालपाचो आनी टेस्टा मॅगी नाजाल्यार मीठ घालपाचें आनी पोत्तून 10 मिनटां धांपून दवरपाचें मिडियम उजयाचेर. आनी जालें मागीरचें आमगेलें सुपर इजी गोवन कॉलीफ्लावर कालदीन रेडी.